नमस्कार, हांव डॉक्टर निशांक सुभाष हळमकर, वैद्यकीय अधिकारी PSC बेतकी। आज 14 जून जागतिक रक्तदान दिवस। रक्तदान हे महादान आसा। रक्तदाना सारखे दुसरे पुण्य ह्या जगान ना। बऱ्या मनशांनी, सुदृढ आरोग्याच्या मनशांनी रक्तदान करपाक जाय आणि दुसऱ्यांचे लायफ वाचोवपाक जाय। रक्तदान करीत रावपाक जाय जे सुदृढ आसात। आज 14 जून हो दीस जागतिक मळाचेर जागतिक रक्तदान दिवस म्हणून मनयलो वयता। कारण ह्या दिसा कार्ल लँडस्टेनर ह्या सायंटिस्टान ABO सिस्टम, ब्लड ग्रुप सिस्टमाची सोदून काढलेलो आणि त्या दिसाक मनोवपाक लागून, याद दवरपाक लागून आमी तो ह्या सायंटिस्टाचो बर्थडे मनयतात। रक्तदान करपाक जाय। रक्तदान कोण करपाक शकता। रक्तदान करूंक शकता जो 18 ते 65 वर्सांचो आसा, ज्याची हिमोग्लोबिन 13 आसा, ज्याचे वजन 50 आणि ज्याका कसलेच कम्युनिकेबल डिजीज म्हणजे टायफॉइड आसतलो, सिफिलीस आसतलो, HIV आसतलो, हेपॅटायटीस B आसतलो, फायलेरिया आसतलो, अश्यो रोग आसपाक जायना। फाटल्या 3 म्हयन्या भितर तेणी रक्तदान केल्लेले आसपाक जायना। कमीत कमी 3 म्हयन्याचो पिरियड आसपाक जाय। रक्तदान केल्यानंतर रोखडेच 24 ते 48 तासां भितर रक्त आमचे भरून येता। रक्तदान हे महादान आसा। रक्तदान हे पुण्याचे काम आसा। आज बऱ्या लोकांनी, सुदृढ लोकांनी फुडें सरून रक्तदान करपाक जाय। कारण जितके रक्तदान आमी करता तितके पावना आणि त्याचे अलग अलग ग्रुप असतात। A, B, ABO पॉझिटिव्ह असे अलग अलग ग्रुप असतात आणि त्यामुळे डिफरंट लोकांक डिफरंट ब्लड ग्रुप जाय पडटा। म्हणून अलग अलग प्रकारच्या लोकांनी फुडें सरून रक्तदान करपाक जाय। कारण प्रत्येक मनशाचो ग्रुप हो अलग असता आणि सगळे रक्ताचे ग्रुप हे सगळ्या मनशाक लागना, त्या ग्रुपाकूच तो ब्लड ग्रुप लागता। ह्या वर्साची थीम आसा की 20 years ऑफ सेलिब्रेटिंग थँक्यू गिव्हिंग ब्लड डोनर्स। म्हणजे तुम्ही सगळेजण जे रक्तदाते आसात त्यांना थँक गिव्हिंग करपाची ही थीम आसा। ह्या रक्तदानाच्या हेतूर प्रत्येकान सहभागी जावपाक जाय आणि एक सुख सगळ्यांचे हेतूर एक सुख पावपाक जाय, एक जीवदान दिवपाक जाय। फुडें सरून हे कार्य आज सगळ्यांनी फुडें व्हरपाची आवश्यकता आसा। रक्तदान हे जागतिक मळाचेर आज गरजेचे आसा, हेची आमकां सगळ्यांक जाणीव दवरपाक जाय। रक्तदाना सारखे दुसरे पुण्याचे काम ना। त्यामुळे रक्तदान करात, सुदृढ रावात आणि दुसऱ्याचे जीव वाचयात। आभारी। नमस्कार, माझे नाव योगेश कवळेकर, पंच मेंबर विलेज पंचायत केवला, मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी। आज 14 जून ब्लड डोनर डे। सगळ्यांक परबी आणि सगळ्यांकडे मागता की सगळ्यांनी फुडाकार घेवन मुखार येवन ब्लड डोनेट करचें। म्हाका जाली एक 15 वर्सां जाली हांव ब्लड डोनेशन कॅम्प ऑर्गनायज करता। गेल्या आयताराकूच हांवें कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो। इतलो पावस पडोन सुद्दां हांवें तो कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो, कित्याक कसली गोश्ट करप ही इम्पॉर्टंट। आणि इतलो म्हाका प्रतिसाद मेळ्ळो हेजो डोनरांचो। भरपूर डोनर आयले, बरें दिसलें। अशेंच सगळ्यांकडे मागता की सगळ्यांनी ब्लड डोनेट करचें, कित्याक आमकां खबर आसा की ब्लड सदांच शॉर्टेज आसता आणि ही गजाल खरीच आसा। तेका लागून कोणालो तरी जीव वाचपाक शकता आमी ब्लड दिल्ल्या कारणान। तेका लागून सगळ्यांकडे मागता की तुमी सगळ्यांनी ब्लड डोनेट करचें। देव बरें करूं। June 14th is celebrated as World Blood Donation Day. This is a day where we create awareness regarding donation of blood, and also we thank and appreciate all the donors who have donated blood to save the life of the patients. Now, as you all know that blood is a very important component and it is the most precious gift which one person can give another, because when we donate blood we are gifting somebody gift of life. So many a times due to accidents, trauma, there is lot of blood loss. Also there is blood loss during childbirth and also during for treatment of cancers you need a repeated blood transfusions. So if there is a blood donation drive and if people donate, then only these needy people who are in need of blood will get
blood on time. So appeal to everyone to come forward to donate blood, because you are giving somebody the gift of life. You can donate blood every 3 months, and before blood donation the donor is checked by the blood donation team, and if found fit, then only the blood is withdrawn, so that you can help periodically some. You are conducting such type of program? In our hospital, we are having blood donation camp every 6 monthly, biannually we are conducting, and we encourage all our staff and also all the people to come forward and donate blood. So what is the response for the camp? Response is quite good. In our hospital itself, around 35 to 40 staff have donated, and we encourage them, motivate them, because since being the health staff, we know what is the importance of donating blood, because those in needy will get blood in time and it can save their lives. You are sending your staff for this such type of camp? We are organizing the camp in our hospitals with the help of Goa Medical College or South Goa District Hospital. Okay, thank you. We are actually in the process of having a blood storage unit in Ponda. So everything is going on. We have already got the FDA approval, and very shortly we will be having a blood storage unit here. आज 14 जून आणि आज वर्ल्ड ब्लड डोनेशन डे. ह्या दिसाचें महत्व अशें की त्या निमतान रक्तदानाचें महत्व सगळ्या लोकांक कळचें, हो हाजे फाटलो उद्देश आसा. मनशाचें रक्त हें लॅबोरेटरीन तयार करप शक्य ना. तें एका मनशाचें दुसऱ्या मनशाक दिवं येता. तें दिता आसतना सुद्दां खूब काळजी घेवची पडटा. म्हणजे ताका कसले रोग ना, त्या मनशाक कसले रोग ना, किंवा ताज्या रक्तान कांय दोश ना अशें पळोवनूच तें रक्त दुसऱ्याक घालूं येता. पूण ही एक देणगी आसा की जी एक मनीस दुसऱ्या मनशाक दिवं शकता आनी ताजो जीव वाचोवंक शकता. अपघात जालो, खूब रक्तस्राव जालो, तशेंच डिलिव्हरीच्या वेळार बायलेक चड रक्तस्राव जालो किंवा कांय कारणांक लागून रक्ताची गरज भासली, जाल्यार अशा वेळार दान दिल्लें रक्त हें त्या मनशाक उपयोग जाता आनी तातूंतल्यान त्या मनशाचो जीव वाचता. त्या खातीर प्रत्येक मनशान ज्या काळांत ताका रक्त दिवप शक्य आसता, म्हणजे 18 ते 60 ह्या वयोगटाच्या मनशान रक्तदान जरूर करचें. 4 म्हयन्यांनी एकदां रक्त दिवं येता. सादारण 6 म्हयन्यांनी एकदां काडटात रक्त. जरी 4 म्हयन्यांनी रक्त दिवं येता तरी पूण 6 म्हयन्यांचो अवधी घेतात, आनी तें करच्या पयलीं त्या मनशाक जाय तितलें रक्त आसा काय ना दिणाऱ्या मनशाक हेंय पळयलें वता. ताका कांय रोग ना हें पळयलें वता. सगळी काळजी घेवन रक्त घेतात आनी फक्त 300 ml रक्त काडटात एका वेळार. जेन्ना रक्तदान तुमी करता तेन्ना फक्त 300 ml रक्त तुमच्या आंगांतल्यान काडटात आनी तें तुमचें एका आठवड्या भितर परत रिप्लेस जाता, तुमच्या आंगांत तयार जाता. आनी रक्तदान केल्ल्या मनशाक अशें कांयच धोके ना की त्या मनशाक बाबा कितें जातलें, मागीर कितें जावंक शकता बी, अशें कांय ना. एक थोडो वेळ ताणें विश्रांती घेवची. रक्तदान केल्या नंतर एक 5 मिनटां घाई गडबडीन खंय वचचें न्ही, इतलें केल्यार पुरो. आनी रक्तदान हें खरें म्हणजे एका अर्थान तुमी दुसऱ्या मनशाक लायफ दितात. जशें ऑर्गन डोनेशन आसा त्याच प्रमाण रक्तदान हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हजी सगळ्या लोकांक कळकळीची विनंती आसा ह्या निमतान की जो कोण रक्तदान करपाक लायक आसा त्या मनशान 6 म्हयन्यांतल्यान एकदां रक्तदान जरूर करचें.